नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. संवसारीक आव्हानांक भारत कमी खर्चीक, दर्जेदार, स्थायी आनी सुधारपूरक उपाय दिवंक शकता हाची संवसाराक खात्री प्रधानमंत्री उलयले. भारताच्या अर्थवेवस्थेचे नेटान जावपी उदरगतीचो भारतीय नागरिकांकूच न्ही, संवसारीक अर्थवेवस्थेकूय मोठो हातभार IMFन केल्ल्या तोखणायेचेर प्रधानमंत्र्यांची प्रतिक्रिया. सरकारान लोकसभेत तिनूय गुन्यांवकारी कायद्यांची दुरुस्ती विधेयकां मांडली चर्चा आनी मंजुरी खातीर. तामिळनाडूत हुंवारग्रस्त वाठारांनी मजत कार्याक नेट दिवंक खासा पंगड भारतीय लश्कर आनी तटरक्षक दळ बचाव मोहिमेचेर. भारत आनी दक्षिण आफ्रिके मजगतीं जाल्ल्या दुसऱ्या खेळांत भारताचेर 8 गड्यांनी हार, खेळामाळ 1-1 बरोबरीचेर. ऑस्ट्रेलियाचे मिशेल स्टार्क आनी पॅट कमिन्सान IPLच्या पावणेचे सगळे विक्रम मोडले, दोगूय सगळ्यांत म्हारग खेळगडे. आतां पुराय खबरो. संवसारीक आव्हानांक भारत कमी खर्चीक, दर्जेदार, स्थायी आनी सुधारपूरक उपाय दिवंक शकता हाची खात्री आज संवसाराक आसा. भारताच्या चंद्रयान मोहिमेन संवसाराच्या भारताकडच्यान आशा कितल्याशाच पटीन वाडल्यात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. ग्रँड हॅकाथॉन 2023च्या निमाणे सर्तीच्या उदेंत्या संशोधकां बरोबर प्रधानमंत्र्यांनी रातीं संवाद सादलो. त्या वेळार प्रधानमंत्री उलयले. किचकट अशा प्रस्न आनी आव्हानांचेर उपाय सोदून काडपाचे भारतीय युवा विज्ञानिकांच्या कळाशेची प्रधानमंत्र्यांनी तोखणाय केली. भारताच्या उदरगतीत आनी खासा करून रेल्वेच्या मळार हॅकाथॉन सर्तींतल्या संशोधक प्रकल्पांचो उपेग आनी आदार जातलो अशी आस्त प्रधानमंत्र्यांनी उक्तायली. सरकार सध्या रेल्वेच्या उदरगतीचेर भर दिता आनी रेल्वेत सध्या मोठें परिवर्तन जायत आसा. येरादारीच्या मळार मुळाव्यो सुविधा उदरगती खातीर सरकार हजारांनी कोटी रुपया खर्च करता अशें प्रधानमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान आनी जय अनुसंधान हो मंत्र घेवन 21व्या शेंकड्यांतलो भारत नेटान उदरगतीची पावलां मारता. सध्या भारताचो परिवर्तनाचो खीण आसा. हो दरेक यत्न फुडलीं 1000 वर्सां आधुनीक भारताची बुन्याद घालतलो अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. आज भारताकडेन युवा बुद्धिमत्तेची मोठी तांक आसा. निर्णायक आनी ठोस भुमिका घेवपी सरकार आनी सगळ्यात नेटान उदरगत करपी अर्थवेवस्था आसा. ह्या बळार विकसीत आनी आत्मनिर्भर भारत सिद्ध करूंक फुडें सरपाचो उलो प्रधानमंत्र्यांनी ह्या वेळार मारलो. भारताची नेटान जावपी अर्थवेवस्थेची उदरगत फक्त भारतीय नागरिकां खातीरूच न्ही, जाल्यार संवसारीक अर्थवेवस्थेकूय मोठो आदार दिता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. अर्थवेवस्थेच्या मळार भारताच्या कामगिरीची तोखणाय करतना आंतरराष्ट्रीय नाणेनिधी IMFन भारत संवसारीक अर्थवेवस्थेच्या वाडीक 16% योगदान दितलो असो अदमास उक्तायला. ते फाटभुंयेर प्रधानमंत्र्यांनी सोशल मिडिया पोस्ट शेअर करून ही प्रतिक्रिया उक्तायल्या. IMFच्या निकत्याच जाल्ल्या 4थ्या सल्लागार अहवाला प्रमाण भारत सगळ्यात नेटान वाडपी मोठी अर्थवेवस्था जावपाच्या मार्गार आसा. सरकारान लोकसभेत तिनूय गुन्यांवकारी कायद्यांची दुरुस्ती विधेयकां चर्चा आनी मंजुरी खातीर मांडल्यात. तातूंत भारतीय न्याय संहिता 2023 द्वितीय विधेयक, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 द्वितीय विधेयक आनी भारतीय साक्ष द्वितीय विधेयक 2023 ह्या विधेयकांचो आस्पाव आसा. भारतीय न्याय संहिता विधेयक हे भारतांतलो गुन्यांवकारी विशीं मूळ कायदो 1860तल्या इंडियन पिनल कोड IPCची सुवात घेतले. ह्या विधेयकात समाजसेवेच्या माध्यमांतल्यान ख्यास्तीची तजवीज केल्या. भारतीय नागरी सुरक्षा संहिता 2023 विधेयक क्रिमिनल प्रोसिजर कोड CRPC 1973 ह्या कायद्याची सुवात घेतले. ह्या विधेयकात अटक, केस चलोवप आनी जामीन अशा गजालींविशीं प्रक्रिया निश्चित केल्ली आसा. भारतीय साक्ष विधेयक 2023 हे इंडियन एव्हिडन्स ॲक्ट 1871 ह्या कायद्याची सुवात घेतले. ह्या कायद्यात एखादे गुन्यांवकारी वा नागरी केशीत पुरावे दाखल करपाविशीं तत्वां निश्चित आसात. FIR ते केस डायरी मेरेन, केस डायरी ते आरोपपत्रा मेरेन आनी आरोपपत्र ते निवाड्या मेरेन पुराय प्रक्रिया डिजिटायज करपाची वेवस्था नव्या विधेयकांनी आसा. तामिळनाडू सरकारान उटंगार आनी हुंवारग्रस्त वाठारांनी मजत कार्याक नेट दिवपा खातीर खासा पंगड नेमल्यात. तामिळनाडूत 1871 उपरांत पयलेच खेप अशे तरेच्यो हुंवाराच्यो इतिहासीक घडणुको घडल्यात. उटंगार आनी हुंवार सुमार 40 लाख लोकांक बादला. इतले मजगती भारतीय लश्करान
ट्युटिकोरिन जिल्ह्याच्या हुंवारबाधित वाठारांनी मजत आणि बचाव कार्य सुरू केले. दक्षिणी तामिळनाडूत हुंवारबाधित वाठारांनी तटरक्षक दळाच्यो बोटी, विमानां आणि बचाव पंगड बचाव मोहिमेत गुंतल्यात. चीनाच्या गान्सू आणि किंघाय प्रांतात आयिल्ल्या भूकंपात मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 127 पावला. या दोनूय प्रांतांनी सोमारा 6.2 ताकीचे भूकंपाचे धपके बसले. कुडकुड्याच्या हवामानात लोक घरादारां सोडून भायर सरले. गांवगिऱ्या वाठारांनी घरांच्या कोसळिल्ल्या ढिगाऱ्यांनी ह्या कुडकुड्याच्या हवामानात बचाव कार्य सुरू आसा. ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात. बँकेच्या एखाद्या कर्जदाराच्या कंपनीत प्रत्यक्ष वा अप्रत्यक्ष गुंतवणूक करपी पर्यायी गुंतवणूक फंड्स म्हणल्यार AFS फंडांनी वेवसायीक बँको, सहकारी बँको, बिगर बँकिंग वित्तीय कंपन्या वा घर बांदावळ अर्थपुरवण करपी हावजिंग फायनान्स कंपन्यांनी गुंतवणूक करची न्ही अशे निर्देश भारतीय रिझर्व्ह बँकेन ह्या वित्तीय संस्थांक दिल्यात. हे विशीं अधिसुचोवणी काल RBIन जारी केली. ह्या वेव्हाराच्या आदल्या 12 म्हयन्यांत खंयच्याय कंपनीन ते बँकेकडच्यान वा वित्तीय संस्थेकडच्यान रीण घेतिल्ले आसल्यार ते केशींत हे दिशानिर्देश लागू जाता अशें RBIन म्हळां. अशी गुंतवणूक केल्ली आसल्यार 30 दिसां भितर ती परत घेवची अशें RBIन म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणांत फाटल्या 9 वर्सांत चालीक लायिल्ल्या सुदारणांक लागून कर्मचाऱ्यांच्या कामाच्या संस्कृतीत बदल दिश्टी पडटा अशें कार्मीक भौशीक गाराणी आनी पेन्शन राज्यमंत्री डॉ. जितेंद्र सिंग हांणी म्हळां. मंत्री काल नवी दिल्लीत सुप्रशासन सप्तकाच्या उक्तावण कार्यावळींत उलयताले. प्रशासकी पावंड्यार चालीक लागिल्ल्या ह्या सुदारणांचो नागरिकां मदीं बदल दिसता. ह्या सुदारणांचो फुडें दीर्घकालीन समाजीक आनी अर्थीक परिणामूय दिसतलो. कमीत कमी सरकार आनी चडांत चड प्रशासन ह्या तत्वाचेर प्रधानमंत्री मोदी हांच्या सरकाराचें प्रशासन वावुरता अशें मंत्री जितेंद्र सिंग हांणी सांगलें. गोंयच्या वैभव राजामणीन गिनीज वर्ल्ड रेकॉर्ड रचला. ताणें 7 वरां 18 मिनटां आनी 13 सेकंद गियेक हात लायनासतना 151.3 किलोमीटर सायकल चलोवन गिनीज बूक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्डांत आपलें नांव नोंद केलें. विक्रम नोंद जाल्या उपरांत वैभव प्रसिद्धी माध्यमां कडेन उलयतलो. पणजे मळ्यांत रावपी वैभव राजामणी फाटलीं 5 वर्सां जालीं हे खातीर नेमान सराव करता. वैभवाक ल्हानपणा सावनूच सायकल चलोवपाची आवड. विक्रमा खातीर अशे तरेन इतलो वेळ सायकल चलोवपाक तो फाटलीं 5 वर्सां जालो सराव करतालो. कर्नाटकांतल्या म्हादय उदका प्रकल्पाक केंद्रीय पर्यावरण दाखलो दिवचो म्हूण कर्नाटकाचे मुख्यमंत्री सिद्धरामय्या हांणी काल प्रधानमंत्री मोदी हांची नवी दिल्लीत भेट घेतली. हे विशीं स्वता सिद्धरामय्या हांणी सोशल मिडियाचेर म्हायती दिल्या. म्हादय प्रकल्पाची राजपत्रीत अधिसुचोवणी आदींच जारी जाल्या. पर्यावरण दाखलो तितलो मेळपाचो आसा तो केंद्रान दिवचो. म्हादय प्रकल्पाच्यो निविदा काडून खर्चाचो अदमासूय केल्लो आसा. केंद्रान पर्यावरण दाखलो दिल्या उपरांत काम सुरू जातलें. ते खातीर बेगिनात बेगीन पर्यावरण दाखलो दिवचो अशी विनवणी मुख्यमंत्री सिद्धरामय्या हांणी प्रधानमंत्र्यां कडेन केल्या. भारत आनी दक्षिण आफ्रिके मजगतीं काल गेबेरात सेंट जॉर्ज पार्काचेर जाल्ल्या एका दिसाच्या आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट खेळांत दक्षिण आफ्रिकेन भारताक 8 गड्यांनी हारयलें. भारतान दिल्ल्या 212 धांवड्यांचें आव्हान दक्षिण आफ्रिकेन 42.3 षटकांनी 2 गडे वगडावन गाठले. ऑस्ट्रेलियाचे मिशेल स्टार्क आनी पॅट कमिन्सान IPL क्रिकेट सर्तीच्या पावणेचे सगळे विक्रम मोडल्यात. दोगूय IPLच्या इतिहासात आज मेरेनचे सगळ्यात म्हारग खेळगडे थारल्यात. IPLची पावणी सध्या दुबयत कोका-कोला अरेनाचेर सुरू आसा. आनी आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. संवसारीक आव्हानांक भारत कमी खर्चीक, दर्जेदार, स्थायी आनी सुधारपूरक उपाय दिवंक शकता हाची संवसाराक खात्री प्रधानमंत्री उलयले. भारताच्या अर्थवेवस्थेचे नेटान जावपी उदरगतीचो भारतीय नागरिकांकूच न्ही, संवसारीक अर्थवेवस्थेकूय मोठो हातभार. IMFन केल्ल्या तोखणायेचेर प्रधानमंत्र्यांची प्रतिक्रिया. सरकारान लोकसभेत 3 गुन्यांवकारी कायद्यांची दुरुस्ती विधेयकां मांडली चर्चा आनी मंजुरी खातीर. तामिळनाडूत हुंवारग्रस्त वाठारांनी मजत कार्याक नेट दिवंक खासा पंगड, भारतीय लश्कर आनी तटरक्षक दळ बचाव मोहिमेचेर. भारत आनी दक्षिण आफ्रिके मजगतीं जाल्ल्या दुसऱ्या खेळांत भारताचेर 8 गड्यांनी हार. खेळामाळ 1-1 बरोबरीचेर. ऑस्ट्रेलियाचे मिशेल स्टार्क आनी पॅट कमिन्सनान IPLच्या पावणेचे सगळे विक्रम मोडले. दोगूय सगळ्यात म्हारग खेळगडे. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.